खांडेपार केरियेच्या शेतकारांक कोयर प्रक्रिया प्रकल्पांतल्यान शेतांत येवपी लिचर्डा विशीं हुस्को जाला. प्रदूषण नियंत्रण मंडळान फाटल्या सप्तकांत तपासणी केली, पूण आमी अजूनय तांच्या अहवालाची वाट पळयतात. ताचेर अजूनय कांय निवाडो जाल्लो ना. शेतकार खंतीत आसात. केरिया खांडेपारांतल्या शेतकारांक कोयर प्रक्रिया प्रकल्पाचो आपल्या शेतांचेर कसो वायट परिणाम जाता हाचो हुस्को आसा. ते म्हणटात, ह्या प्रकल्पांतलें सांड उदक लागसरच्या शेतांनी पावपाक लागलां. ताका लागून तांकां भात पिकोवपाक कठीण जालां. ह्या शेतांनी गेल्यार तांच्या पांयांक खाज येता. ताका लागून भलायकेचो हुस्को निर्माण जाता आनी लोक शेती करपाचे तायटात. बंद करपा जाय वयले येता जाल्यार आमकां कांयच करूंक जायना. आमी आतां केरियान पळय जो कचरा प्लांट आसा तेजे सकयल सायडीच्यान आमी शेताचे धडेर आसा. एक सांगपाचें एक कारण म्हटल्यार कितें, ते गार्बेजीची पळय इतली घाण येता पळय न्हू, ते सगळें व्हांवोन पळय तो एक पंक, गोडाचो पंक पळय ना, तसो तो सगळो पंक सगळो निस्तोवन सामको तो आमच्या शेतान येता. शेतान येता ते कारणान आमचे आतां अंदू सांगपा म्हटल्यार दोगां जाणां शेत रोयल्ले. पयलीं आमी सगळें शेत रोयताले आनी सगळें उमेदीन आशिल्ले, उमेदीन शेत रोयताले. कित्याक लागून कितें जालें भात जालें जाल्यार तें बाबा आमकां कितें एक आदार कसो आशिल्लो. कामधंद्याक पयलीं कोण नाशिल्ले, कामधंद्याक नाशिल्ले, त्या शेताचेर आमगेलें चलतालें. पूण आतां जालां कितें, सगळें ती घाण ती आतां जर हितून शेतां येवपाक लागली, लोक कशें रोयतले, सगळी घाण येता. कितें जाता पांयाक फोड येता, खाज मारता पांयाक सामकी. सगळे चारूय सायडीच्यान म्हणजे अशे पांय तर अशे उदकांत घालपाचेच ना. आनी सांगपा म्हळ्यार शेकरी जेन्ना पळय तेन्ना पळय ते खोसोन येयल्ले पळय पांय फुटलेले, माती ती खोसोन येयल्ली पळय ती शेतां, आमी सांगलेलें कॉन्ट्रॅक्टराकूय सांगलेलें, इंजिनियराकूय सांगलेलें मातशें काडांक म्हणून ती. तेणी ती कितें केलें, वयली काडली, पणजी तशी उरली. ती आतां सगळी परत शेतां भरली. ती शेतां भरली, ताका लागून आतां रोवपाक कांय मेळना. आतां पळय फक्त एक आमी एक दोग जाण कितें शेत आसा, 5-6 जाणां शेतां ती, 6 जाणांची शेतां. आमी आतां फक्त दोगूच येता, आमी एक रोयता आनी हें एक रोयता. हांगा आमच्या म्हाज्या फाटल्यान आसा तें एक रोयता आनी कोण शेत रोयना. कित्याक परिस्थिती अशी आसा. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकर आनी भक्ती पै बाळगी.